हाँ विजुअल लेता पब्लिक म्हाका 2 उतरां इतली उलोवपाची आसा. इतली 10 वर्सां जाली कोणीच कांय लक्ष घालूंक ना ह्या वाड्यार आनी कांयच करूंक ना. आमचो दाजी येयला तेन्नाच्यान आमचें खूब डेव्हलपमेंट जालां आनी आमच्या ह्या फुडें वाड्यारूय डेव्हलपमेंट खूब जातलें. आनी सोरेज आमचो आसा खूब बरें दिसलें. सोरेज आमचो सगळे लक्ष घालता आनी खूब मनाच्यान हांव आभार मानता हेंचे दोगांयचे सराचे आनी सोराजाचे. सो इतलेंच म्हाका हांव हांगाच म्हाजी बर्थ बी सगळें हांगाच जाल्ली आसा. हांव हांगाच रावता ह्या वाड्यार. अजून पर्यंत हांव लग्न जावन बी ह्याच वाड्यार आसा. इतली वर्सां जाली 40 वर्सां वयर जाली. एक गटराक कांयच हें नासलें. कितले लोकांक सांगलें गटराक कितले लोकांनी हांगा लोकेश बिकेश सगळ्यांनी हे सगळें हेल्लें. पण आतां हेणी स्वराजान एक हें करून दाजीन आमकां एक नाल्ला करपा दिवपाक गटाराचो एक हें सॉल्व केलो. दाजीक बरें देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशीच आमी दाजी वांगडा सदींच रावतली. कांय हें ना. फक्त इतलें आहा कितें आमचें जें वॉर्डन जें काम जाता लोकांनी पळोवपाचें आनी तशें स्वराज इतलो धडपडीन काम करता त्या कामा खातीर ताका स्वराजाक व्हॅल्यू दिवपाक तेंच्यांनी स्वराजा वांगडा आनी दाजी वांगडा सदींच रावपाचें. आमी आसा आनी ह्या फुडें कितें काम जालें जाल्यार आमी सदींच दाजी वांगडा आसतलीं. आनी आमचो वॉर्ड आमकां पयलीं मेन म्हणल्यार आमचो वॉर्ड आमकां बरो जाता पळय तो आमकां जाय. पॉलिटिक्स मागीर फक्त म्हाजो वॉर्ड आसा आमचो वॉर्ड आसा तो पयलीं बरो जावपाक जाय आनी तेन्ना आमी लोकांक सांगूंक शकता बाबा आमचे कितले वॉर्ड क्लीन जाला आनी कित्या खातीर. तेन्ना मागीर कळटलें कितें आमी जें काम घेवन गेल्ले ते कितें तेजो हें जाल्लो. आतां दाजीक हांव सगळ्यान पयलीं दाजीक हांव देव बरें कितें करूं म्हणटा. थंय बी आमचो गटर आसलेलो थंय तेणी क्लीन केलें. थंय बी आनी फुडें आहा थंय. आनी हांव एक दाजी सराक रिक्वेस्ट करता कित्याक हांगा एक गटर आसा मॅरिलीन अपार्टमेंटाचो तो थंय तुमी मातशें क्लीन करपाचें. हय कित्याक सगळे जाणां म्हणटा सगळ्या कडेन जाला फक्त तो एक गटर उरला तोय क्लीन केल्यार आमचो वॉर्ड 100% सारको क्लीन आनी नीट जालो. त्याचे देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. सगळ्यान बरें देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदार बाबा. आयज आमी पळयता आमदार बाबा अख्खे वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रत्येक वॉर्डांनी थंय आमचो कावन्सिलर आमचो रुलींग कावन्सिलर आसूं जाल्यार तो ऑपोजिशन आसूं तेणे कांय भेदभाव करनासतना सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चालू जाला. आतां सासमोळ्यान ह्या वाठारांत आतां 2-3 म्हयने जाले खुबशीं कामां अशीं केलेली. फाटीं दिसांनी 70-80 लाखाचो प्रोजेक्ट जाल्लो काम चालू आसा. मागीर ह्यो आतां ऑलमोस्ट 1 कोटीचो एस्टिमेट आहा. ह्यो एक मेन आमचो जंक्शन लास्ट बस स्टॉप आहा हांगा सामकें हे गरजेचें केली. कित्येक वर्सां जाली जवळ जवळ 40 वर्सां जाली आमी पळयता ह्यो गटार. हांगा जायते लोक निवडून येयले बरे बरे लिडर येयले सगळ्यांनी आश्वासनां दिली पूण कोणेच हे करूं ना. सो हांव मना पासून आभार मानता आमच्या आमदार बाबा. त्यांनी आमी एक इनिशिएटीव घेवन ताका सांगले हांगा असो जो इश्यू आहा तेंच्यांनी आयकून घेतलो आनी आयज खंय ना खंय ह्यो इनिशिएटीव इन रियलिटीन आमकां दिसून येता. हांगासर ह्या वाठारांत ह्या लोकांक खरोखरच ही बरी गजाल आहा की ह्यो क्लीन जातलो आनी हांगासर जे वयर आतां गिरीश बाबान म्हणल्यार एडिशनल म्हणटा ते वयल्यान स्लॅब पडपा जाय. तेजे करून कितें आसा जे लोक हांगासर येता वयता आमी सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिता कोणेच कचरो उडयना. पूण थोडे लोक आसा
जेंका समजना ते हाडटा वयरसून कसो एटलीस्ट वयल्यान स्लॅब पडले ते तरी बंद जातले आनी हांगा सुरळीत हे दिसून येतले. ह्यो लास्ट बस स्टॉप आसलेल्या कारणान हांगासरली स्कुलाची भुरगीं जाल्यार आमचे लोकल पब्लीक येता वयता. सो त्यांच्या माध्यमातून हांव आभार मानता ताजी तेणे हे पावल घेतला आनी हांगासरलें काम सुरू केलं म्हणून. सो देव बरें करूं. खरेंच हो जो नल्ला आमी आतां कितलीच वर्सां पळयता 30-40 वर्सांनी हो नल्ला एक्चुली रोड तेकोन आसा आनी हो लोकांच्या दृश्टीन दिसता असो पेंडींग कित्याक उरलो म्हाका कांयच खबर ना. कितले जाण येवन गेले कोणीच काय धरून. खरेंच दादीचे म्हणल्यार ह्या वाड्याच्या लोकांनी खरें अशें स्वागत करून अशें ताका खरेंच मनानसून काळजानसून ताका आशिर्वाद दिवचो. कित्याक हे जे काम केलां न्हू हें तुमकां दिसता मिडियान हें पयलां आसतलें ती घाण पळय कशी आहा ती आनी ह्या घाणीन तर आमी आमचे गोंयकार लोक तर हांगा रावता आनी ते अशे त्रासान रावता आनी तेचेर तर सुटका आमच्या दादीन केलो तो नल्ला बांदून खरेंच तुज्या मना काळजानसून देव बरें कर म्हणटा. हेका हांवें WRDक सांगला तो फूल पॅक कर तो फूल पॅकूय करता म्हणटा. पूण इतलो बरो दिसतलो कित्याक हो आमच्या वास्कोच्या सिटीन लागता हे आनी इतली घाण परिस्थितीन इतली वर्सां उरले कित्याक उरले कोणी दवरले कित्याक दवरले म्हाका कांय खबर ना. पूण खंयच्याय गोश्टी जशें आमदारान सांगला पॉलिटिक्स खंयी करा पूण जेन्ना डेव्हलपमेंट आसा तितून पॉलिटिक्स करनाका कित्याक लोकांक त्रास जाता. आयज आमी या फाल्यां दुसरो कोण येतलो पूण कितें करता जाल्यार कोण येतलो आनी वयतलो तेचेर ना. पूण येवन तेणी कितें केलां तें मेन इम्पॉर्टंट आहा आनी दादीन जें वास्कोन केलां तें म्हाका दिसता आनी 30-40 वर्सां कोणीच करूंक ना. आतां तुमी हालींच वचून ते सेंट एंड्रू चर्ची कडेन पळया क्रॉस ड्रेन चालू आहा कितलीच वर्सां जालीं ते उदीक भरता व्हिडिओ काडटा काडूंक जायना पूण कोण सजेशन दिना. कळ्ळें न्हू सजेशन दिना काय उलयना कित्याक भरता ते. पूण आयज खंय तरी ते क्रॉस ड्रेन चालू आहा आमकां खबर आहा लोकांक त्रास जाता म्हणून खड्डे पडल्या खोणके मारता खडटा कितें जाता बुरशें कितें जाता कित्याक ते आमी केन्ना पळोवंक नासले न्हू. म्हणून आतां आमच्या दोळ्यान येतात तेन्ना पयलीं दोळ्यान येताले पूण ते दिसनासले कित्याक तेन्ना मोबायल नासलो. आतां तुका दिसता कित्याक मोबायलाचेर व्हायरल करता पूण कित्याक करता ते कोण सांगना. आमी तुमच्या माध्यमान सांगता बा आमी जे करता वास्कोन आमकां एक आसा बा ह्या 3-4 वर्सां भितर पूर्ण वास्को एक बरें करपाचें वास्को आमी तो प्रयत्न खूब केल्लो आसा. पयशे आमकां गव्हर्मेंटान दिले म्हणून आमच्या चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतानूय आमकां खूब हातभार लायलो आसा. UD मिनिस्टरानूय आमकां खूब हातभार लायलो आसा. म्हणून आमी प्रत्येक वॉर्डान आमी कामां करता. ही कामां लोकांच्या हक्काची आनी ही करपाकूच जाय. तर पयलीं कोणूय हांव म्हणटा कावन्सिलर रावपाक हें काय ना पूण कावन्सिलर रावपा खातीर कितें तरी वाडा खातीर आपूण कितें चिंतपाक जाय. वॉर्डा खातीर आपूण आमदाराक उलोवपाक जाय आपल्या वॉर्डान कितें जाय. खरेंच बरी गजाल कितें तो स्वराज तो फॉलोअप करता तो सांगता जे गोष्टी गरजेचे खरे आसा ते लोकांक लागता रिलेटेड टू लागता आनी अशी कामां तेन्ना बरी मजा येता. देव बरें करूं म्हणटात जे आज गटार जो आसलो तो म्हाका दिसता लागली 40-45 वर्सांचो आसा. ते काम तेणी हातीत घेतलेलें आसा आनी ते काम कंप्लीट जातले. त्याच्या बरोबरच आमचे ते तळे पळयले आसतले जागीन फाटल्या आमदारान ते इनॉग्रेशन केल्लेले सिनियर सिटीजनाक म्हणजे पार्किंग ह्या ते तळे एक सुदारणा जावपाची हे हांव म्हाज्या आमदारा कडेन रिक्वेस्ट करता सगळ्या जनतेच्या मार्फत. म्हणजे कितें एक सिनियर सिटीजन केन्ना आपले भोंवपाक वयताले ते गार्डनात एक बरें काम जातले हे म्हाज्या आमदारा कडेन अपेक्षा करता आनी देव बरें करूं. म्हाका दिसता आज टोटल 1 कोटीचे सुमार काम चालू आसा. पयले फेजीन 42 लॅक्साचे आमी काम हातान घेतात आनी हो लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो. आमी निवडून जेन्ना आयले तेन्ना प्रत्येक वाड्यांनी आमी सर्वे केल्ली आनी थंयचे प्रमुख जे आमचे कार्यकर्ते आसा लोक आसा हांची एक मिटींग घेवन तांचे प्रायोरिटीज कितें आसा हें ताणें सांगिल्लें. तुमी तो भायलो नल्ला पळयलो जाल्यार कितलो डिलॅपिडेटेड कंडिशन आसा तें तुमकां दिसून येतलें आशिल्लें. खरें म्हणल्यार हो 1 वर्सा पयलींच नल्ला जावपाचो आशिल्लो पूण तेन्ना इस्टिमेट मातसो इल्लो वाडयलो. लोकल लोकांनी सांगलें की मातशें ताजेर स्लॅब बीब घालपाक मेळटा सो लोक ते वाडले ताच्या खातीर मातसो तो रिटेंडर करचो पडलो आनी आज ताजें काम सुरवात जाता. हो मेजर नल्ला आसा म्हणल्यार सगळ्या बायणांतल्या सायडींतलें उदक येता तें अशें वचून मागीर फुडें वता तांतयां पर्यंत. सो हो एक मेजर काम आशिल्लें आज जाता आसतना खूब बरें दिसता आनी त्या खातीर हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर WRD मिनिस्टर आमचे सुभाष शिरोडकर सर आनी आमचो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक गोश्ट जेन्ना आमी तांचे कडेन एप्रोच जाल्या तेन्ना आमकां तांणी सँक्शन करून दिल्ली आसा. म्हाका कळना 40 वर्सां हे सगळें कित्याक उरले तें म्हाका अजून कळना. म्हणून जाता तितले हांव म्हणना की 100% सगळें आमी क्लियर करूंक शकतले पूण मेजर जे असले सामकेच डिलॅपिडेटेड कंडिशन आशिल्ले जंय त्रास जातालो ते नल्ला हातान आमी घेतिल्ले आसा आनी फुडल्या काळान म्हणजे मंगळारा आमी आमचो स्वतंत्र पातूय स्टार्ट करता तेंय ब्युटिफिकेशन. सो तें म्हाका दिसता हांव जेन्ना कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना घाल्लें म्हणजे 15 वर्सां 20 वर्सां पयलीं. सो तेंय बी आतां काम स्टार्ट जाता. सो ओवरऑल आमचो सरकार आसा तो सरकार डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड सरकार आसा. आमचें राजकारण टोटल डेव्हलपमेंटाचेरूच आसा
आणि प्रत्येक वडावडांनी हांव परत रिपीट करता की आमी मे बी 100% फर्स्ट हातून करपाक न शकत, पूण मेजॉरिटी जे लोकांची अपेक्षा आशिल्ली ती पुराय करपा खातीर आमी सगळो टीम वावर करता. ह्या वडा भितर स्वराज नायक आमचो बरो कार्यकर्तो आणि भारतीय जनता पार्टीचो बरो कार्यकर्तो, तो एक बरो सोशल वर्क हांगा करता. प्रत्येक गोष्ट जे वाड्याक लागता तो आमचे कडेन फुडें हाडटा आणि आमी ती पुराय करपाचो आमी प्रयत्न करता. सो ताजेय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक प्रत्येक गोष्टीक खंयच्याय फॉलोअप लागता आणि कॉन्स्टंटली फॉलोअप करपी स्वराज म्हाका दिसता अशे प्रत्येक वॉर्डांनी आमचे एक एक आसा आणि ते फुडल्या काळान जितले आमी डेव्हलपमेंट करूंक शकतले ते ट्राय करता. प्लॅन्स काय ना, आमी सगळे कडेन डेव्हलपमेंटाचीच कामां चालू आसा आणि आमचे सगळे रोडाचे जे वर्क ऑर्डर्स आसा ते दिल्ल्यो आसा, पूण वर्क ऑर्डर दिवन मागीर परत फोडप हें आमकां कोणाकूच आवडपाना. इवन जनरल पब्लिकाक सपोज एक रस्तो गेलो आनी फाल्यां सकाळी पडतो आमी फोडत, तोय आवडपाना. फाल्यां फोडटले की ना तें हांव सांगना, पूण मेजर कितें कितें आमकां कामां अंडरग्रावंड पयलींच करपाक जाय ती पयलींच केली सपोज जाल्यार म्हाका दिसता मेजर आमचे क्लियर जातलें. आतां तुमी पळयशात सिटीन जी हाय टेन्शन वायर आशिल्ली ती काडपाक करता, ती काडली की रोखडेंच खडून ते भितर सिवरेजूय घालतात आणि अंडरग्रावंड केबलिंगूय करतात. सिवरेज तुमी जाणा दामोदर हॉटेला कडेन, सुलतान हॉटेला कडेन, HDFC बँके कडेन परत परत वयर चडटाले, त्या खातीर आमी हॉटेलवाल्यांकूय ट्रॅप बसोवपाक सांगला. सो तें कामां चालू आसा, ती हें जातलें. अंडरग्रावंड केबलिंग हाय टेन्शन आतां भितर व्हरता, पयलीं लो टेन्शन सकयल व्हेल्ली, आतां हाय टेन्शन व्हरता. सो ही सगळीं कामां जेन्ना तूं अंडरग्रावंड म्हणटा तेन्ना तुका फोडचेंच पडटा, तुका ऑप्शन ना. आतां परत परत फोडप हाज्या परस एकूचदां फोडून एक 2 म्हयन्याचो सगळ्यांक एक आमी रिक्वेस्ट करून की आमी हे म्हणजे हें कितें म्हज्या खातीर एकट्या खातीर करना, सगळ्या जनते खातीरूच करता. सो ते हाय टेन्शन वायरे खातीर हें आसा. आतां ती आमची हें जें आसा केबलिंग, अंडरग्रावंड केबलिंग तें आतां उरुल्या पर्यंत पावला, तो आतां वयर ते मांगरान वता. सो हे सगळें जातलें जाल्यार म्हाका दिसता आमकां फोडचेंच पडटा, ताका आमकां ऑप्शन कांय नासता. पूण इतलें सांगूंक सोदता की जाता तितले बेगीन, म्हणजे पावसा पयलीं तर आसात, पूण ही कामां 1-2 म्हयन्यांनी कंप्लीट जाली जाल्यार सगळे रस्ते वास्कोचे जितलेय आमी फोडले तितलेय हॉटमिक्स करतले आणि ते मेंटेन करपाक आमी प्रयत्न करतले. त्या खातीर जनते कडेन मागता, म्हाका खबर आसा की त्रास जाता म्हणून, पूण हो त्रास आमकां फुडें जावचो न्ही. आतां अशें गिरिशान सांगलें थंय क्रॉस ड्रेन, व्हडली क्रॉस ड्रेन मदीं मारता, कित्याक थंय इतलें उदक भरतालें की सगळ्यांक त्रास जातालो, लोक पडटालीं, रस्तो पिड्ड्यार जातालो. म्हणजे हॉटमिक्साक पसून रस्त्याचेर उदक उरत जाल्यार रस्तो पिड्ड्यार जाता. सो ती क्रॉस ड्रेन मारप, ती सगळी करप, ती सगळी चालू आसा. सो म्हाका दिसता 1 महिन्या 2 म्हयन्या भितर ही मेजर जी काम जाता ती कंप्लीट जातली आणि पावसा पयले टोटल हॉटमिक्सिंग म्हणजे एप्रील-मे भितर टोटल हॉटमिक्सिंग जावन वास्को शहर नितळ दिसतलें एक पार्ट. आनी त्या खातीर लोकांनी मातशें बेर करचें की आमी बी वास्को खातीरूच करता सगळें बरें, आनी लोकांनी मातशी आपली सपोर्ट हातून करचो आमी.